सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. कीर्तनांत आमकां आज म्हणटा की Psalm chapter 55 verse 22 तुझे ओझे सर्वेस्पराचे सोड. ओझेनांतली आमी कोणच ह्या संवसारान ना. हर एकल्याच्या माथ्यार हर एकल्याच्या जिबितान कितें ना कितें ओझे आसाच. कितें ना कितें ओझे आज उतार म्हणटा देवाचे आपुरबेन तुझे ओझे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशांक केदीस तो दंडळोवंक दिवचो ना. प्रामाणीक मनशांक तो केदीस दंडळोवंक दिवचो ना. ताचेर नदर लावन ताचेर पातयेवन ताचे तें एक जावन तूं जियेताय तुका तो देव आज दंडळोवंक दिवचो ना. आज सगळे तुजे ओझे ताच्या हातान समर्पण दी. सगळे तुजे ओझे ताचे थंय आज समर्पण दी. कित्याक तो तुझे ओझे उखलूंक तयार आसा. आज असल्या देवाक Psalm 118 म्हणटा की सर्वेस्परा अर्घ दिया कित्याक तो बरो. ताका अर्घ दिया कित्याक तो बरो. तो काकुळटाळ तो दयाळ तो मोगाळ. परत म्हणटा की ताचो मोग सासणाच्या सासणां थकता. वर्स 2 इस्रायलच्या घराणे म्हणू ताचो मोग सासणाच्या सासणां थकता. Psalm 118 verse 7 म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आधार. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. तो म्हजो आधार. तो म्हजो आसरो. तो म्हजें सर्वस्व. तो म्हजो जीव दातर. ताका हांव अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता होगोळसिता. कित्याक तो म्हज्या पक्षाक आसा. कश्टां अनवरां मदें तो म्हज्या सांगात रावून आसा. तसल्या देवाक आज हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता. मोगाळा बापा तुज्या वर्त्या बासोण्या खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता. तुका वाकणटा. तुका स्तुती करता. तुका दिनवासता. तुका होगोळसिता. कित्याक तूं बरो गवळी जावन आसाय. तूं आमचो आसरो आनी भरवोसो जावन आसाय. दिसान दीस आमी सांगिना जाल्यार री आमचे ओझे तूं उखलताय आनी आमच्या मुतीक समाधान लाभयताय. त्या वर्त्या तुज्या मोगा खातीर काळजांत तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. आमेन.
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू 65 दिसाचे 60 आनी 5 म्हणल्यार 65 दिसाचे प्रॉमीस. हे प्रॉमीस कंटिन्यू आमी करून घेते वेता. कित्याक म्हणल्यार एक बसून देव हर एक दीस आमच्या जिवितांत दिवंक आशेन आसा. आज बसून देवाची इतल्या अपुर्बायेची गे पळया. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 22:5-7 एकडे वाचया आमी. सगळो तुमचो हुस्को सगळो तुजो हुस्को ताचेर सोडा, ताचेर सोडा, ताचेर सोडा. कित्याक तोच तुमची जतन कित्याक घेता. तोच तुमची जतन घेता. पूण आनीक विशेष म्हणल्यार कोणीय सांगले आमी तकलेर घेवन बसचे आनी हिंट मारते रावचे. ताणें अशें सांगलें, हाणें अशें सांगलें, हाणें तशें सांगलें. दुबाव, डावट, इराराय, पेसाराय. देवान आमकां समाधान जियोंक आपयला. पळय प्रत्येक तर जेजू म्हणटा की जण एकल्यांक जॉन चॅप्टर 14:27 म्हजे भितरलें समाधान आज हांव तुमकां दिता. ह्या मंगळारच्या दिसा पयले लोकांचे आयकोनचे आमी उणें करूंक जाय. एकच फुडें स्टॉप करूंक जाय, उणें करूंक जाय. जायते फावटी ताणें अशें म्हणलें, हाणें अशें म्हणलें, हाणें अशें म्हणलें, तुवें घोवा विशयान ताणें अशें म्हणलें, बायले विशयान अशें म्हणलें. स्टॉप करा. देव तुका कितें तरी सांगूंक आशेता तें तुज्या उदरगतेक, तुज्या मोतीच्या समाधानाक, तुज्या सवकासायक, तुज्या भलायकेक देव कितें सांगूंक आशेता तूं तें आयकनाका. तांचें आयकनाका. एक दीस सुमार टायमा पयले, आय थिंक एक 4 वर्सां पयले हांव ट्रेनीर पैणकन म्हज्या गांवाक वेतालो आनी तेन्ना युट्यूबार नासलो हांव. आमची बँडरां जमत आसली आनी भायर हांव प्रीच करतालो. अशें मुगोचे न्हू 1-2 जाण क्रिस्तांवाची म्हज्या मुखार बसून आसली एसी डब्यार आनी तांकां हांव क्रिस्तांव म्हणून कळयत नासलें. ती तांचे तो उलयतात. सुमार 3:20 मत्स्यगंधा ट्रेन चालू जाली. राती 12 वरां पर्यंत उलयता. एक्की बरी खबर न्हय, एक ना तेर्स ना आमोरी ना कांयच ना. खाली उलयता जावयाची, धुवेची, आनी कोणाची. तितले जंग 12 वरां न्हिदता आसतना गुड नायट उरले आमी पुरा फाल्यां सकाळीं उलया. तितले जंग मुग्दो ना. 3:20 जावन राती 12 वरां मुग्दो न्ही म्हणला. लास्ट म्हणा लागले पुरो सायबिणी उलयले आनी उरले फाल्यां उलया म्हणला. आणखी आसा उलोवंक. बट हांव तें पळोवन आसतो सिंगल एक गरजेचे उतार न्ही. पण हांगा आज म्हणटा की सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. खंयचे कोणें सांगले बरले मुतीन बरले न्ही. आज जे कितें अनवार इरायता ते सगळे सोड आयकोंक वचो नाका. आज कितले नेगेटिव्ह आमच्या जिवितांत घडये येवंक येते आसा. नेगेटिव्ह हर एक घडी तुवें सोलवणें कर. तुज्या भुरग्यां विशयां जावं फुरो तुज्या विशयां, तुज्या घोवा विशयां, तुज्या बायले विशयां आयकनाका. आयक देवाचे उतार. देव तुका कितें सांगूंक आशेन आसा. आज कोणी म्हणटा तुजो घोव तसो ताका पळयतना कळटा, तुजी भुरगीं तशी पळयतना कळटा. आज तूं सांग सोम्या हो घोव तुवें म्हाका दिलाय, सोम्या भुरगीं तुवें म्हाका दिलाय, तुजें हांव आयकता. तूं कितें म्हणटाय सोम्या. देव के दाळे कोणाकी पाड म्हणिना. देव म्हणना की तुजो घोव तसो, तुजी भुरगीं तशी, तुजे बायल तशें ना. देव म्हणटा की माग तांच्या खातीर. ती म्हजी भुरगीं, तुय म्हजें. त्या खातीर देव मोगाळ, देव काकुळदार. त्या खातीर म्हज्या मोगाची न्हू आयकोन आमी पिडेस्त जाल्या संवसाराचे. देवाचे न्ही, संवसाराचे आयकोन आज आमी सोलवणी अनुभव करून घेतला. संवसाराचे आयकोन आमच्याच घरांत थंड मनोभेद विंगडपण आमीच उपसोवन घेतला. संवसाराचे आयकोन आमीच मागण्यात हांव सकयल पडल्या. हांव आज देवाचे आयका. देव म्हणटा पुता भिया नाका, हांव तुजो. देव हर एक तुजो सगळो हुस्को म्हजे सोडून तूं शांत राव. आज कोणें परत कानान घाला, मोतीन घाला, सडनली आयकले जावं फुरो ते सोड आयकनाका. हांव तुज्या भुरग्यांक, तुका, तुज्या कुटुंबाक रेस्ट करता. म्हजेली ती सकत आसा, म्हजेली ती पदवी आसा. आज ताचे उतार आयक, ताचे उतार वास, ताच्या सांगाता पोस. 3:20 हांव राती 12 वरां म्हणशी एक तेर्स
म्हणजे 4 तेर्स जाले ते 1 तेर्स पळया परतून प्रवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 25 म्हणटा हे मान्यवंत अविस्वार 12 ओळी 25 इकडे पळया खंत मनशाच्या काळजाचेर खंत मनशाच्या काळजाचेर जाडाय घालता पण एक बरें उतर बरे उतार ताका संतोष ताका दिता. संतोष दिता. बरे उलया कोणाचे विशय नाका जाल्यार खबर उलयता ना तो तुजे विशय बरें म्हणटालो असं न्ही सणसोड तुज्या मती कितें कोडू जावं घडीत आसा संप्रो सणसोड तुजे विशय तो बरें उलयते आसा जाल्ले जाले बरें उलया आमी बरें उलया कोणी एकले नेगेटिव्ह म्हणटा तुम्ही नेगेटिव्ह सांगत दिनाकात पॉझिटिव्हली उलया बरें उलया बरें उलया कोणी नाका जाल्ले उलयता कोड उतरां उलयता जाल्यार तो तसो तो असो ना अजून सोणसो आमी मागया ताच्या खातीर तो बरो जायची तोय देवाचो भुरगो तुय देवाचे भुरगे हांवूय देवाचो भुरगो आमी जण एकले देवाची भुरगीं बरें उलोवया आयच्या दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू अपुर्वेन कोणी कितें उलयता कोणाक बरें उतार उलया आज सांफर तूं बाजार वते मार्केट वते तुजी भाजी या कितें घेतले थँक्स म्हणा भया अच्छा है हे कितें एक तरकारी घेते कितें एक वस्तू घेते सांफर थंय कितें सोडून येता सदांच तूं नेगेटिव्ह कुसले पाड जाल्ले आनी कितें म्हणचे बदला आज सांग बरें आसा आज तुजी वस्तू बरी आसा त्याने पाप कश्टान खंयतून हाडला जायते आमकां कळीत ना म्हज्या मोगाचे न्हू आमी बरें उलोवंक शिकोवंक जाय हांव इस्रायल सुमार वर्सां काम करता आसतना हांव 8 वर्सां हांवें तुमकां सांगलें की म्हज्या मॅडमाच्या व्हडल्या बंगल्यांत आसलो ती UKची वर्सां 2 पटी तिणें येवचें आनी ते आयिल्ल्या वेळार म्हाका बरोवपाक दितालो तांच्या तोंडांतलें आयकुवचें फर्स्ट हांवें थँक्यू कितें केलां थँक्यू हांव चिंतलो इतको पाक दिवन ही कितें थँक्स म्हणटात आनी इल्लेच कितें सोडून सॉरी थँक्यू हे तेच्या जिपेर म्हज्या मोगाचे न्हू बरें उलोवया बरें आमी अनुभव करूंक शकता परतून सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 तावन 24 म्हणचे कडेन वाचचे आमी तू तुकास खंतीच्या आदीन करिनाका तू तुकास खंतीच्या आदीन करिनाका चिंता करून तुकास चिंता वळवळय करून नाका तुकास तूं वळवळेन कोणेंय सांगलें उता तुज्या मोतीन जिरोन गुडोन तूं खंतीन पडोन हिराय बगूंक वचनाका पळय परतून वाचचे आमी तू तुकास खंतीच्या आदीन करिनाका चिंता करून तुकास वळवळय नाका 22 काळजाचो संतोष मनशाची जिवीत आनंद ताचे आवक वाडयता काळजाचो संतोष मनशा जिवीत आनंद ताचे आवक वाडयता संतोषांची सुमया सांगता संतोषांची सुशेग घे तुझ्या काळजाक बुजवण दी तुझी खंत तुझे तान पयस कर कित्याक खंतीन जायत्यांचो जीव गेला खंती झगडे जाता खंती घरांत असमाधान घरांत कांयचे प्रॉब्लेम्स नाही कोणेंय सांगले उतर आमच्या तकल्यांत आसून आमचे घर आमी पाड करते आसां आज एक कडेन नियाळ करया म्हज्या मोगाचे न्हू दोळ्या आमच्या दांपया ह्या गायनांत देव अर्घ दिवच्या पयलें पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत म्हणटा की आमकां 5वे 7वे ओळी सगळो तुजो हुस्को ताचे सोड कित्याक तोच तुमची जतन घेता आज कितें तुज्या मोतींत आसा हर एक दीस नेगेटिव्ह कावजणी भिरांत हसकत काय आनी कोणें सांगलें उतरां हे सगळे सोमयेचे सोड आनी आज ताची उतरां द्वारे हे नवें जिवीत दिवंक तो म्हाका आनी तुका आपोवन आसा तसल्या देवाक आज आमी गायनाचो अर्घ दिवया हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय भोळा
सोडवोनात मुजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजी नांवां काडून स्तुती गाता सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. हांवें विनोला म्हणल्यार दुबईंत काम मेळच्या खातीर पिटिशन धाडिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 91:15 फिलिपीन 4:6 रिपीट करूंक सांगिल्लें. हांव सदां 5 म्हयने रिपीट केलें. 5 म्हयन्याची विजा काबार जातानाय ताका काम मेळोना. विजाक 1 दीस आसतना आनी म्हाका काम मेळना म्हणल्यार चिंतून ताणें गांवाक येवंक टिकेट करतना हॉस्पिटलांत हांव ताका कॉल आयलें तुका आमी आमच्या हॉस्पिटलांत सिलेक्ट केलां म्हूण. तशें ताका काम मेळ्ळें आनी आतां तें कामां लागलां. देवाक हांव आर्गां आनी होगळां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या हर एक सांद्यां खातीर मागता. तांकां देव बरी भलायकी दिवन दी. तांच्या मिसावान तांकां तृप्ती लाबून दी म्हूण मागता. हांव जुलियट बँगलोरतल्यान उलयतां. देवान म्हज्या जिणेन केल्ल्या व्हडा अजापा विशीं साक्ष दिवंक आशेतां. आमकां बेंगलोरांत 500 वर्सां पयलें वर्साक फकत 2 या 3 फावटी कोंकणी मिसाक अवकाश आशिल्लो. आतां हर एका आयतारा कोंकणी भाशेच्या मिसाक अवकाश आसा. आयतारा सकाळीं 6:30 थावन 10:45 म्हणसर 4 मिसां आसून आनी सांजेर 6 वरार आनीक मीस आसून 4 मिसांक एकलोच भुरगो कीबोर्ड खेळटलो आनी ताका सकाळींचो ब्रेकफास्टाकी अवकाश मेळनातलो. विविध कारणांनी आमच्या आदल्या कॉयराच्या सांद्यांक घरां शिफ्ट करूंक पडली. आमकां बळादी कॉयराची गरज आशिल्ली आनी हांवें कीर्तन 130 ओल्ड 2:3 निरंतर उच्चारूंक सुरू केलें. आमकां कीबोर्ड खेळोवंक आनीकी कोणी एकलो भुरगो आमच्या कॉयराक तरणाट्यांक धाडच्या खातीर. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आमकां कीबोर्ड खेळोवंक 4 तरणाटे मुखार आयले. कॉयराक सभा तरणाटी आनी तरणाटी मुखार आयली. आमचे कोंकणी मीस कीबोर्ड कॉयर उंचल्या मट्टार चलता. मिसाक येवच्या लोकांचो संकूय सडला. देखून हे सूर फावो केल्ल्या म्हज्या सर्विसपराक जावं होगलीक मान स्तुती आनी वंदन. आमच्या मागण्यांत रूच थिरासन आनी गुणपातेनी आसा केल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडांक सूर याजकांक डिकन्सांक आनी हर एक सांद्यांक काळ संतांक देव बरें करूं म्हणटना तांचे हे मिसां संवसाराच्या पोंता पोंतान पावोवंक आनी जेजू एकलोच गवळी म्हणून रुजू करून दी म्हणून आमचे मागणें. देव बरें करूं. 5 भासोण्यो आमी जण एकले उसारया. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयझाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. ती उलो आसतना हांव आयकतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक घरचे वंताक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो परवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय. आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुजे काळीज अतिरिक्त ते तो तुका दितलो. साम चॅप्टर 115 वर्स 13. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर
आशीर्वाद घालतलो. हांव दुबयतावन उलयतां आनी म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. टेस्टिमनी दिवंक गळे केल्ल्या पासो देवा लागच्या बॉक्सांनी मागता. हांव दुबय कामाच्या सोदन राविल्लो म्हज्या बायले सांगाता. म्हज्या बायलेक येवन 3 म्हयन्यांनी काम मेळ्ळें. हांव एक वर्क फ्रॉम होम करनासलो जाल्यार हांगा एक परमनंट कामाच्या सोदनेर आसलो. सुमार तेंप ट्राय केल्यार काम समा जायनासलें. म्हजी विजा रिन्यू केली आनी जॉब ट्राय करनासलो देवाचेर भरोसो दवरनासलो. विजा एक्सपायर जावच्या टायमार म्हाका बऱ्या कंपनीन सिलेक्शन जालें आनी आतां हांव बऱ्या पोझिशनार आसां. म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितांत अजाप केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचे बसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. I want to give this testimony on behalf of my mother. Actually, my mother was suffering from bad cough and cold from last 3-4 months. We took her to the doctor and he gave the medicines and all, but still the cough was not reducing. Then we got her X-ray done. In that it was shown that she was having bronchial congestion. Then he changed the medicines, but in spite of that there was no such good result. Then I took her to next doctor. Then he gave the medicines, and then still the cough was increasing instead of decreasing. So the doctor advised her to get her X-ray done and blood test done. So there was infection in her blood test, urine infection, and the X-ray was showing rise in the cough level in spite of taking medicines. So he advised us to get the gene expert test done, and afterwards I took her for the test. And then I sent a petition to Brother Prakash and his team requesting prayer. So the Divine Mercy team gave me a word of God, and I repeated the word of God. And finally the reports were in my hand. So my brother took the reports and took to the doctor. And I was continuously repeating the word of God. And then praise God, my mother's reports were normal. And doctor said that there is no such this thing gene expert positive report, it's almost normal. And then he gave her the medicines, and now her cough has reduced to much extent. So for this grace which Lord Jesus has shown to my family, I praise him. Thank you Jesus, love you Jesus, praise you Jesus. म्हज्या मगाच्यानो एक घडी आमचो हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया. आमचे हजारो पेटिशनां कॅन्सरीची आयल्यात. आज ध्यान परत 3 ते 4 विशेष मागण्यांत तांकां समर्पित करता आसतना ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या कॅन्सर पिडेस्त खातीर मागया. किडनी लिव्हराच्या पिडेस्त खातीर मागया. एक ग्लास उदक पिवंक तांकां चड कश्ट मारते आसता तांचे खातीर मागया. सोमेची दैवी सकत तांचे दिवन येवं दी. कॅन्सर द्वारे वळवळतल्या टेस्ट करून थकोन गेल्ल्या जण एकल्या बाबणे सोमेचे ते समर्पित करया. सोमेची दैवी सकत तांचे दिवन येवं दी. आज मागया प्रत्येक तरान ह्या लायनीर आसता जण एकल्या बाबण्या खातीर. आज कितले लोकांनी दुसऱ्यांचे आयकून पिडेस्त जाला, खंतीन बुडला, आज वायट सगळें सांपडला. ह्या सगळ्या संवयेंत सुटका मेळची मागया. जेजूचें समाधान तुज्या काळजांत रास करूं दी. जेजूचें समाधान तुज्या मोतींत आज रिगोवं दी. जेजूचें समाधान तुज्या कुटुंबांत आज वस्ती करूं दी. सगळ्या खोट्या आत्म्याचे, नाकार आत्म्याचे, संवसाराचे, उलोवण्याचे, खेबड्याचे आनी प्रत्येक वायट संगतेचे सगळे बंदपास तुटून पडूं दी. आशिर्वादा, बेसमा, कृपा आमच्या जण एकल्यांच्या कुटुंबांत वळून दी. सोम्या जेजू आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, किमो आसा, आज भुरग्यांची इस्कालां चालू जालां तर बरी भलायकी तांकां लाभ जेजू मागता. हांव भायर वचून कोणाक ट्राय करते आसा काम ना. सोम्या कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाच्या आज इरारेन सांपडला, ह्या सगळ्या समस्यांक सुटका लाभ तुजी दैवीक काकू जण एकल्यांची देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानो प्रत्येक तरा नाईट विजील आसा. ह्या सणवार अनेक नाईट विजील आसा. CCR इंग्लीश CCR मांडून हाडलें आसा आनी राती 10 वरां तावन सकाळी 5 वरां पर्यंत हे आसतले. होली ट्रिनिटी चर्च पवाय, होली ट्रिनिटी चर्च पवाय. आमची थोड्या पटे ऑनलायन घालता. बॉम्बे आसली तुमी डायरेक्टली येया. अपूर्वाय सांगाता म्हणून मागणी करता आसतना, सांगाता म्हणून स्तुती करता आसतना जायती बरेपणा बेसोमे अनुभव करता. हे ऑनलायन कोणाक भायल्या गांवांत आसात, इवन बॉम्बेच्या भायर आसात, येवंक जायना तांकां ऑनलायन. त्या खातीर म्हज्या मगाच्यान ह्या म्हयन्यांत सेकंड नायट विजील शनिवारा हे नायट विजीला भाग घेया. पयले नायट विजील पयर सायन जालें, हे दुसरें नायट विजील आतां पवाय. त्या खातीर हांव आनी म्हजी एंटायर टीम आनी बॉम्बे CCR आसतले.
दया करून ह्या नायटीच्यान भाग घेवन समेची वर्ती सकत अनुभव करया. ह्या ब्रेस्तरा 7 ते 9:15 पर्यंत कांसारा जोड्यांक विशेष मागणे ह्या दिसाक तांच्या तकल्यार हात दवरून विशेष रितीन मागणी करतलो. त्या खातीर काजाळ्या जोड्यांक आपण जण एकल्यांक ह्या आमच्या डिवायन मस्सी मागण्या जमतीन ह्या ब्रेस्तरा आराधनांत पवित्र सक्रमत जण एकल्यांक ते मागणे आसतले आनी विशेष रितीन ह्या जाग तुमचे तर मागतलो. सांगा एकामेका येया आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हज्या मगाचेर अनेक शॉर्ट अनाउन्समेंटींग जावन आसा. ह्याच बुधवारा सांजे 7 ते 8:30 पर्यंत सेंट चार्ल्स हॉल वोकोला त्या सुवातेर आमचे मोठवे रितीर आसतले. दया करून म्हज्या मगाचेर वोकोलाची आसली तुमी बुधवारा सांजेर 7 ते 8:30 ह्या मागण्यांत तुमी भाग घेवयेत. त्या खातीर मागया आमी ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर. हांव हांगा गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या चेडवाची टेस्टिमनी दितां. म्हज्या चेडवाक 8 वर्सां भुरग्याचें देणें नासलें. हांवें पटिशन घातलें डिवायन मस्सी ग्रुपाक माग म्हणून. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हे भासांनी हांव रिपीट करून आसली. देवान आमचे मागणें आयकलें आनी भुरग्याचें देणें फावो केलें. हांव काळजांतल्यान दुनिया देवाक आर्गां दितां. हांव मांगलोरतां. म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर म्हजी आनी म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हाका कोंकणी 1 वर्स तावन नासली. कितले वखद केल्यारी गूण जायनातली. हांवें पिटिशन बरोवन घाल्लें. म्हाका देवाचे उतार मेळ्ळे ते हांव सदांच सांगून आसली. आतां म्हजी कोंकणी गूण जाल्या. तशेंच म्हज्या पुताक गल्फांत काम मेळोवंक मागून आसली. ताकाय आतां गल्फांत काम मेळ्ळां. देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. आमचे पासून मागल्या ब्रदराक तशेंच तांच्या टिमाक देव बरें करूं. तांच्या मिसां वावरांत भरपूर देवाचो आशिर्वाद मागता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. म्हजे पाय मायची म्हाका मॅरेज सर्टिफिकेट जाय आसली. हांव रेजिस्टर ऑफिसान गेल्यार तेणीन म्हाका ऑनलायन चॅक कर म्हूण सांगलें. ऑनलायन चॅक केल्यार मेळोंक ना. तांकां हांवें मॅरेज ह्यो दाखयली तरी ते ना म्हणूंक लागले. लोकांनी पेजी काडून व्हेल्या. बूक पिड्यार जाल्या. तुजी मायन पाय रेजिस्टर जावंक ना. तो मनीस ना बूक सोदपाक ऑलिव्हेर गेला. म्हाका टायम ना. वेता तितले फावटी परतून धाडी. एक दीस हांव कावंटरार आसतना रडटाना तांचो सुपिरियर आयलो. ताणें तांकां विचारलें तिजें कितें जालां. हांवें सांगलें सर हांव आयज 10 म्हयने जाले हांव हांगा येतां पयसतान. ते म्हाका सगळे फावटी सांगता ना म्हणून. सुपिरियरान तांकां सांगलें सुयांचो बूक काड ताजेर मेवतलें. हांवें भावार्थान जेजू लागीं मागलें जेजू तूं म्हाका दितलो म्हूण हांव तुजेर पातयतां. हांव तुजेर विस्वासतां. हांव सदांच भासावणें रिपीट करून आसली. हांवें भावार्थान मागलें आनी म्हाका मॅरेज सर्टिफिकेट मेवली. हांव डिवायन मस्सी ग्रुपाक आमच्या आनी सगळ्या पासत मागतल्या खातीर हांव स्विगीच्या देवाक आर्गां दिता. वाकाणटा आनी दिन वाचता. थँक्यू जीजस अँड प्रेज यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव उलयतां मस्कतावन. म्हाका 1 म्हयन्या पयलीं पाड दूख आसली. म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तुमी म्हाका देवाचें उतार दिल्लें. तें आमी सदांच म्हणूच आसलें हांव. आतां म्हजी पाड दूख संपूर्ण गूण जाल्या. देवाक जावं अर्गां, वगळाप, स्तुती, महिमा